आमची माती आमची मनशां आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो कालतो प्रणाम. हो आयचो प्रसंग एकुणे पावणशावो. ह्या आपुर्बाच्या सुंदर पैंगणार लगभग देड वर्स तुमी आमच्या सगळ्या सांगात दिला. हर एक प्रसंग एका स्टेशना भाशेन एका स्टेशनांतल्यान दुसऱ्या स्टेशनाक एक ना एका आमच्या समाजांतल्या हेळल्ल्या यशस्वी जोडलेल्या आपल्याच क्षेत्रांत विभिन्न स्थान आनी यशस्वी आपणायलेल्या एका व्यक्तीन म्हाका सांगात दिला. आनी ह्या सुवें एक आपुर्बायचें पूरक वातावरण रचचें आमच्यान साद जालां. भोवमोगाच्या वीक्षकांनो ह्या व्यक्तींनी केल्लें साधन तांच्या जिविताचो सुगंध ह्या परमळ टी व्ही पडद्यार तावन तुमकां वळासो करचें एक सादें प्रयत्न आमी केल्लें आसा. तांच्या जिविताचें प्रेरण तांच्या यशस्वेचें कारण आनी ह्या कार्याचें धोरण ताळ पडलेल्यान त्या मानाच्या व्यक्तींक आमी ह्या बसकेर बसयलेलें आसा. हॅपिनेस इज नॉट अ रिवॉर्ड, इट इज अ कॉन्सिक्वन्स. सफरींग इज नॉट अ पनिशमेंट, इट्स अ रिजल्ट. हे एक सोबीत उतार सोबीत चिंताप अशें आयकूंक मेळिल्लें आसा. संतोसू जिवितासो पुरस्कार न्ही, तो एक परिणाम. कश्ट लाभची शिक्षा न्ही, जायते पोवटी आमच्या करण्यांचें फलितांश. मनशाच्या जिवितांत मनीस कश्टा संकश्टाक संपर्त आसतना जायते पोवटी ताका आदार दिवया, सांगात दिवया, पावया अशें मनशापण जागें जाता आनी आमी पावूंक वेता तरी कितलो तेंप. एक दोन दीस एक दोन पावटी उपरांत आमच्याच जिविताचे कश्ट आमचे फुडें येताना आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी आमच्या मुखार येत आसतना संवसारांत आमी फूड करच्यो गजाली येत आसतना आमकां तिरासणेन त्या शेतांत मुखार वचूंक जायना. तरी कांय थोडे आसात मनशाच्या कश्टांक देवाच्या उल्याक पाळो दिवन आपलें जिवीत यत्त क्षेत्राक सिमीत दवरून वावुरलेले. तांच्या मदें एक आपुर्बायचो संस्थो आसा स्नेहालया आनी ह्या स्नेहालया संस्थ्या पटलो प्रेरकत्मोस आज ह्या आमच्या प्रसंगाचो प्रधान सयरो तो आसा मानेस्त जोझफ क्रास्ता. भोवमोगाच्यानो एक बसाचो ड्रायव्हर जावन आसलेल्या जोझफ अवघडाक बळी जालो. मरणाक फूड करून परत जियोचो अवकाश मेळटा आसतना आपल्या जिविताचो शेवट कांय तरी बरेपण करच्या दिशेन वापरी जायी म्हणल्या इराद्यान ऑटो रिक्षा सोडत आसतना समाजांत कश्टांतल्या दणसांतल्या मनशांक पळोवन तांच्या खातीर कांयपणी करी जायी म्हणल्या एका विशिश्ट इराद्यान समाजसेवेच्या ह्या शेताक आयिल्लो. वय मगाच्यानो मानसीक कुडीच्या पिडेक पोटाक नाशें भुकेन वळवळतल्यांक आसरो नाशें रस्त्यार आसलेल्यांक निराधार्यांक आपल्या ताब्यांत घेवन हो संस्थो तो चलयता. स्नेहालया सायको सोशल रिहॅबिलिटेशन सेंटर आनी हातूंसू रिहॅबिलिटेशन सेंटराची विशिश्ट कामां स्नेहालया मानना म्हणजे भुकेल्यांक जेवण दिवचें एक विशिश्ट येवजण. स्नेहालया शांतीधाम ओल्ड एज होम ह्या प्रायस्थांचें घर तो चलयता. कुंजत्तूर तो रावता, ताची पत्नी आसा ओलिविया, देवान दिल्लीं दोन विंसनार देण्यावन भुरगीं आसात जोस्लिया आनी जोवियल. फाटल्या दिसांनी दोहा कतारांत एम सी एन ताच्या वावराक मानवन पुरस्कार दिला. ह्या वर्साची राज्योत्सव प्रशस्ती पिंगारान पाठोवची ताका फावल्या. आनी आयच्या ह्या प्रसंगाक व्हरत्या मानान आनी गौरवान हांव सादर करतां तुमचे समोर मानेस्त जोझफ क्रास्ता तुका. जोझफ, तूं वृत्तेन ड्रायव्हर जावन आसुल्लोय, पूण समाजसेवेची ओड तुका आदीन जावन आयिल्ली या उपरांत आयिल्ली? उपरांत आयिल्ली, कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतराक म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत ती देवाची ती सेवेची ओड म्हाका आयिल्ली. बरें, तुका एक्सिडेंट जावन मरणातणीर पावल्ल्या तवळ त्या एका घडये तुका कशें भोगल्लें? एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार हांवें इतलेंच मागिल्लें की त्या साडे चार घंटे हांव भितर वळवळून आसता आसतना सोमी हांवें जायतीं पथकां केल्यांत त्या पथक्यांक म्हाका बक्षी, पूण म्हज्या वेहिकलार आसल्यांक कितेंच तूं करिनाका, बादा करिनाका म्हणून इतलेंच मागिल्लें जावन आसा हांवें.
ते ॲक्सिडेंट म्हणजे बस सार झाले तुमच्या मंगळूर मुंबई वाटेर वा पाऊत असताना काही सर झालं पडुबिद्री लक्सर हंगा जाऊन येत असताना नाही पाटी येत असताना बॉम्बे जाऊन येत असताना येत असताना आणि तुका परवी पूर्ण रीतीची बोलाय की पाटी जोडून कितलो टेम्प लागलो म्हाका एक उण्यान एक देड वर्ष लागला बरं तुझे परिवर्तन येऊनच्या आधी तुझे मागण्या जीवित कसे असले परिवर्तन येऊनच्या आधी पहिल्यांचे जीवित म्हणजे मस्त पाड असले उपरांत हा डिवाईन पोट्टा सेंटरात वसून थं हांवें देवाचें उतर मेळ्ळे उपरांत हांव एक ऑटो रिक्षा काण घेवन म्हजो दिसपट्टो ग्रास जोडूंक आरंभ जालो म्हणजे पोट्टाच्या रिती रितान तुज्या जिवितांत बदलावण आयिल्ली वय खंडीत खंडीत हांव चिंता वीक्षकांनो रेतिरे विशयंत पोट्टा विशयंत कॅरिस्मॅटिका विशयंत नकारात्मक गजाली उलोवच्या लोकांक थंयसर जाल्लें परिवर्तन कितल्या की समथींग बरेपण हाडूंक आनी बरें जोडूंक कारण जालां म्हणल्याक एक साक्ष जोझेफ क्रास्ता बरें तूं ह्या वटेन सोमकोंक प्रमुख कारण या प्रेरण कसलें ह्या वटेन म्हळ्यार हांव डिवायनाचे आयल्या उपरांत रिक्षा रंगोलता आसतना एक दीस मसल्याच्या मार्केटींत एक बायल मनीस कुसले मसल्याचे उदक पिवन असले एक दृश्य हांव पळयलें पळयत आसतना म्हाका एक ताळ्या बरी एक ताळो आयकलो जेजूच्या ताळ्या बरी हांव भुकेल्लो तुवें म्हाका खावंक दिलें गे म्हणून भाड्यार जण आसलो गाडयेर थंयसर वयले हॉटेलांत हांवें बरें जेवण हांवें तिका दिलें ते जाल्यार हांवें चिंतलें तिच्या तोंडार एक अमृक हांसवा हांवें पळयलो आनी हांवें चिंतलें कोडयाळ कितलेय जण मार्गा देगेन डस्टबिनांत खावन आसात हांव तांच्या मुखल्यान तो पाशार जाता देवाचीं उतरां जावन आसात हांव भुकेल्लो हांव तानेल्लो हांव गायेल्लो हे सगळे आमचे स्वभाव जावन आसात म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक कितें केलें म्हाकाच केलें जर तर आमी देवाचें उतर वचून त्या परिसरांतल्यार हरश्यांत पळोवन चलतल्या एका मनशा बरी तो हरश्यांत पळयता आपले सारकें आनी तो विसरून सोडता तशें हांवें चिंतलें आनी त्या दिसांत हांव न्हू हांकां कितेंय तरी करचें म्हणून दिसाक 100 रुपया जेवतले पयशे उरोवन हांवें 5 जेवणां वांटूंक स्टार्ट केली ह्या भावां खातीर म्हणजे रिक्षार आसता आसतनाच तुवें हें ल्हान काम सुरू केल्लें वय रिक्षार आसता आसतना दनपारां 12 वरार 5 जेवणां दवरून कोडयाळ पेंटेंत खंयसर डस्टबिनांत घातात की थंय येसून आमदेले उठां माडी म्हणून दिवचें आसलें भोव अपुर्बायचें कितलें अपुर्बायचें एक मिसांव एका साद्या वृत्तेर आसच्या मनीस जोझेफान केलां कितल्या जाणांक घालत हांव प्रेरण बरें जोझेफ ह्या तुझ्या कामाक तुज्या कुटुंबांतावन म्हणजे तुज्या पतीने तावन तुज्या हेर कुटुंबांदारांत तावन तुका कशें स्पंदन लाभलें म्हळ्यार वो कालें करता रिक्षार आसून वो पयशे विबाडता अशें कशें म्हणजे कशें तुका आयलें आयकूंक म्हाका म्हळ्यार आसरो हांव काण घेता आसतना सुरवेर म्हजेर पयशे नातले म्हज्या पप्पाचो वांटो जालो म्हजे आस्त वांटो जालें तांतू म्हाका 14 लाख रुपया मेळिल्ले ते 14 लाख मेळ्ळ्यांत हांवें घरा सांगिनासतनाच म्हजे भितर आसली ती एक आशा हांवें एक 21 सेंट्स जागो आनी एक 3 बेडरुमाचें घर हांवें घेतलें घेतले उपरांत बायलेक सांगलें अशें अशें आसरो आरंभ करून काण गेला ताका राग आयलो कित्याक म्हळ्यार आमच्या पप्पाचो वांटो आमच्या भुरग्यांक वसाचें आनी 1 वर्स म्हजे कडेन उलोवना उपरांत हांवें सोम्याक समर्पण दिलें सोम्या हें तुजें येवजण जावन आसा म्हजें न्ही तूंच ताका जाप दी म्हणून तशें आतां म्हजी सगळे कुटांब पोतीन पुरा ती टिचर म्हजी पोतीन तिच्या आंतले म्हाका 2-2.5 हजार रुपया म्हयन्याक दिता आनी हेर एक सोनवार तिका राजा आसता म्हणून सेवा दिता भुरगीं सेवा दितात अशें मस्त परिवर्तन आसा पोटा म्हणजे तूं तुज्या आश्रया खातीर जागो आनी घर काण घेता आसतना स्वंत घरांत आसलो या बडाच्या बेडारांत आसलो हांव म्हज्या स्वंत घरांत आसलो तो व्हड बेड स्वंत घरांत आसलो आनी हो जागो काण घेता आसतना सहज जावन पतीन एक आनी भुरग्यांक भोगता कित्याक म्हळ्यार आमकां एक भद्रती दिवन सो तो आय वॉज वो व्हरून खंयगी विड्ड्यार करता म्हणलें एक भोगप न्हय पूण तर उपरांत तिका समजालें तुवें इरादो आनी आज पुरत्या मापान तुका वांटो दिता न्हय गी पुरत्या मापान वांटो दिता ताचो सहकार नासतना इतलें वयर येवंक साधिनासलें आनी तितलेंच न्हय हें 14 लाख उरोवन मेळच्या बेसांवा प्रास 100 वांट्याचें बेसांव मेळटा म्हणलें खंडीत तुज्या पिळगेच्या पिळगेक तुवें केल्ल्या वावराक तुवें करच्या त्या कामाक मेळटा म्हणलें आमच्या पयत पुस्तकांक आसा मात न्हय कितलेशा जिवितांत हांवें पळयलां भोव बरें तुज्या ह्या कामाक देवाचें उतार या मनशांचें कश्ट तुका ह्या वाटेन सोमकोंक खंयचें चड कारण जालें प्रमुख कारण जावन आसा देवाचें उतर कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारी पळयणारी जावन आसा आमचे हांगाचें न्ही आमकां एक जागो दुसरो आसा वसोंक पुनर्जिवनपण आसा तर तें वसाचें जाल्यार हांगासर एक एग्जाम आसा ती जावन आसा देवाचे उतरां प्रकार दुबल्या धाकट्यांची ताणें सांगले उतरां पालची जावन आसात बरें पूण
या सोवें तुका मनशाचे कश्ट मानसीक रितीन आसचे मनशांचे तोंद्रे आनी ताणें कश्टोवचें तें तुका पळोवन सुसूंक जायनासतना तुका हें प्रेरण जालां अशें हांव लेखतां न्ही गी वय कित्याक म्हळ्यार लोक कश्ट येता मस्तू तांकां मदर तरेन सांगलें उतरां लोक कश्ट येता वळवळता ह्या पिड्यान पडता विशेश न्ही पूण तांचे कडेन दोन उतरां उलोवची नात तांची दुखां पुसची नात ही ओड दुखाची गजाल म्हणून न्ही गी त्या तिच्या उतरांचे प्रेरणी तुझ्या जिवितांत आसा वय 100% कित्याक तिचे आदर्शत आमकां ह्या संवसारांत आमच्या जिवितांत आमी पळयली संतीन तिंत न्ही गी दुराद्रश्ट म्हळ्यार मदर तेरेझा तसल्या एका समाजसेवतीक संवसारभर वळखोवच्या स्त्रीयेक सयत आज मतांतराचो आरोप घाला हें एक नेणारपण म्हणचें या कितें म्हणचें म्हाका समजना कितेंय जावं तुज्या जिवितांत ह्या तुज्या प्रत्येक जावन समाज सेवेच्या ह्या शेतांत धार्मीक वा लायीक कोणें तुका चड सांगात आनी पाठिंबो दिला आमकां लायिकांत हांव चड सांगात पाठिंबो मेळ्ळा कित्याक म्हळ्यार साबार लोकांनी एकामुखांत सांगूनच हे मिसांव जाला जेजूनच ह्या लोकांक हाडला म्हणयत धार्मिकांनी थोड्या जाणांनी म्हाका बरो पाठिंबो दिला म्हणजे हांव चिंतां धार्मिकांक तांचे तांचे मिसांव आसल्यान चड तुज्या सुवें ह्या मिसांवाक सांगात दिवंक जायना जायना 100% जायना आनी त्याच वेळार तांचे तांचे मिसांव आसा आनी ह्या वेळार जोझेफ तसले मंगळूरच्या व्हाईट हाऊस संस्था तसले जायते लायीक आनी सोलोनचे हेर जायते संस्था आसात हे आज निजायकी क्रिस्ताचे मिसांव प्रभावीत रितीन करतात कसलोच घोटाळो नाशें पयशांचो विबाड नाशें सूक्ष्म रितीन वावर न्हू बरेंपण करूंक पळयतात हांव चिंतां असलें देखीवंत काम ह्या समाजांत एरांकी प्रेरीत जावं दी त्याच वेळार दुडवाचो वेव्हार जावं दी इतर गजाली सूक्ष्म रितीर सांबाळची एक तांक तुमकां सदांच लाबोवन दी कित्याक म्हण सांगल्यार दुडू एक देंवसाराचें प्रतीक खंयसर दुडू येवंक सुरू जाता थंयसर वडण्योय बोळ जातात आनी उपरांत आमी घेतली वाट खंयी एक सुखवाटेन वचून जायते संस्थांनी आज आमी पळयल्ले आसात फाटल्या तेंपारच हांव समजलो असो एक व्हड संस्थो जो समाजसेवेच्या नांवान वावरूंक लागिल्लो करोडांची योजना मांडून आज समाजाच्या मुखार संस्थे शिकपा संस्था विशीं उलयत आसा हें खंयी आपल्या मूळ मिसावातावन डिविएट जावचें स्पश्ट जावन दिसता कितेंय जावं जोझफ क्रास्ता आपल्या मिसांव वावराचो स्पश्ट ध्येय धोरण मुखार दवरून भोव अपुरबायचें काम करते आसा आनी त्याच वेळार जॅक लंडन म्हणल्याची एक अपुरबायची उतरां अशीं आसात अ बोन टू द डॉग इज नॉट अ चॅरिटी चॅरिटी इज द बोन शेअर्ड विथ द डॉग वॅन यू आर जस्ट एज हंग्री एज द डॉग तुवें एका सुण्याक हाड उडोवचें समाजसेवा न्ही तूं केन्ना सुण्या तितलोच भुकेन आसाय तरी तुज्यांतलो एक वांटो सुण्या सुवें वांटाय ती जावन आसा समाजसेवा हांव लेखतां जोझेफ आपल्या संकश्टांत आपल्या सगळ्या अस्कृतकाय आनी उणेपणा मदें समाजे कांय तरी करी जाय म्हणल्यार एका अपुरबायच्या इराद्यान मुखार सरून गेल्लो हेरांक प्रेरण दिल्लो आमच्या मातयेंतलो अभिमानाचो सुपुत्र जोझेफ तुज्या देशाचो वावर कितल्या वरार फांत्यार आरंभ जाता आनी राती कितल्या वरां पर्यंत लांबता हांव सकाळीं 5:30 वरार उठतां उठून म्हाकाय कुटुंबाची जबाबदारी आसली देखून भुरग्यांक कुटुंबाक चड प्राशस्त दिवन 8 वरांक म्हज्या भुरग्यांक इस्कलाक पावून उपरांत हांवें आसऱ्याक वेचें जावन आसा आमची नर्सां ती राखून आसता तांकां पिकअप करूंक तालापाडींत उपरांत तांकां पिकअप करून आसऱ्याक व्हरून थंयसर मागणें आरंभ करून सांगात स्टाफांकडेन मागणें करून मागण्या द्वारे आमचें मिसांव स्टार्ट जाता आनी राती कितल्या वरां पर्यंत लांबता राती 11:30 जातात हांव न्हिदताना एक 9:30 पर्यंत हांव आसऱ्यांत आसता उपरांत उरतां दुसरें काम आसल्यार हॉस्पिटलांत वचचें पडटा उपरांत हांव घरा येतना 10:30 जाता 11:30 वरांक हांव न्हिदता न्ही गे आयतार म्हणना सोमार म्हणना हर एक दीस तुजी दिनचर्या अशीच गी अशें हर एक दीस अशें चलता न्ही गे हय बरें तूं आज मागण्याक कितलो वेळ करचिताय म्हजें मागणें म्हळ्यार सकाळीं उठतस चड मागणें हांव करना इतलेंच म्हाजे सोम्याक दीस दिल्ल्या गार्गां दिवचें उपरांत आयच्या दिसा कोणाकय कितेंय तरी म्हजे तावन उपकार जावंक आसल्यार ह्या कुडीतावन म्हाका उपयोग कर म्हणचे सोम्या कडेन आनी हात धरून चलय म्हणचे हांव एक ल्हान भुरगो 6 वर्सांचो 7th म्हाका हात धरून चलय सुकता आसतना तिद्वी अशेंत मागणें जावन आसा हर एक घडी वेही कलार हांव येता आसतना
सडीत हांव वेहिकल आसता म्हळ्यार ह्या हरियक पिडेस्तां लागीं हॉस्पिटल आसरो तांकां जाय जाल्ले वस्तू ते पुरा तेवून त्या वेळार पुरो हांवें इतलेंच मागचें सोमी म्हाका आदार दी कृपा दी आनी एक चड म्हळ्यार एक 15-20 मिनटां मागण्याक म्हणून पर्सनल करसिता न्ही बरें जोझेफ स्नेहालया सायको सोशल रिहॅबिलिटेशन सेंटर तूं चलयताय ह्या संस्थेची विशिश्टता कितें पयलें हांव जेजूच्या नांवान सकळ पेशंटांक हाडतलो हर एक पेशंटांक पूण सरकारी नियमा प्रकार सक्तांक सांगाती घालूंक ना देखून ताका एक एक कॅटेगरी आसात मानसीक वृद्ध प्रायवंत अंगविकल अशें आतां म्हजें म्हळ्यार मेन टार्गेट आसलें मानसीक तांकां कोणी मोग दिनात तांकां समाजांत बहिश्कार करचे देखून हांवें मानसीक हांव मात्र आतां हाडचें जावन आसा समाजांतले भायर गेल्ले ताणें भीक मागनात ताणें डस्टबिनांत खावचें तांकां क्लिनींग ना देखून तांकां प्रथम प्रशस्त दिता आसतना ती व्हडली केरळांत सगळे इंडिया गव्हर्मेंटान मानसिकांक मस्तू रिस्ट्रिक्शन्स आसात देखून ताका सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें लायसन्स जावन आसा आमचे सगळे कासरगोड डिस्ट्रिक्टांत आमकां एकच लायसन्स आसा मानसीक अस्वस्थांचें पुनर्चेतन केंद्र ह्या लायसन्सांक मस्तू रुली आसात 22 स्टाफां जाय गव्हर्मेंट कोणी पे करना आमींत ते दोन ते तितले दिल्यार मात ते लायसन्स मेळटा देखून म्हजे सगळे स्टाफ आसात पूण सगळे सोमी आन्सर येता म्हाका तुका कोतू ना म्हयन्याक 1,00,000 वयर सांबाळ दिवंक जाता पूण म्हाका तुका कोतू ना 1 तारखेक मात्र करेक्ट 1 तारखेक आमी सांबाळ दिवंक सो 2 तारखेक दिल्लो म्हाका कोतू ना आरंभ जावन आमचे लायसन्स मेळ्ळ्या उपरांत देखून सोमीत ते सलोनचे जावन आसा आनी ते विशिश्टता म्हळ्यार ते असले मानसीक पिडेस्त मात्र ते निर्गतीक मात्र हर एक जाती खातीचे आहात मुस्लिम आहात हिंदू आहात क्रिस्तांव आहात सगळ भाशेचे आहात इंडियाच्या भायले बांगलादेशचे आसात पाकिस्तान सगळो आसा अशे सबार जण आसात पाकिस्तान हांगा मुसार पावला म्हणजे एक विशेष दिसता वय ते म्हळ्यार रस्ते देगेर मानसीक जावन ताका अजूनही गांव कळो ना हांवें गांव कळल्या व्यक्तींक येदोळ 100 जणांच्या वयर गांवांक पावयला तांतू नेपाळचे 2 जण आणि ओरिस्सा बिहार झारखंड केरळा आंध्रा अशा सबार गांवच्या लोकांक त्यांच्या कुटुंबाचे हंगा येऊन आपणयला फाटल्या 2 दिसा पहिले एकलो ओरिस्सासो येऊन तो सुकून गेल्लो त्याच्या घरच्यांनी येऊन आपणयले तसे म्हणता असताना तुम्ही त्यांना जाय अशी सगळी संपूर्ण चिकित्सा त्याची व्यवस्था करून त्यांच्या कुटुंबाक तुम्ही पाठी मिळवतात वय 100% वय बो बरे बो अपुर्बायचे काम हे पण आज तुमच्या या आश्रयांत म्हणजे सायको सोशल रिहॅबिलिटेशन सेंटर मानसिकांत आणि तसेच प्रायस्तांच्या आश्रयांत लगभग कितले जण आसात मानसिकांत प्रस्तुत आज 85 जण आसात 85 जण आसा आणि ओल्ड एज होम आमकां आतांच लायसन्स मेळ्ळा 100 जणांचे ओल्ड एज होमाचे लायसन्स मेळ्ळा स्नेहालय शांतीधाम म्हणून एक सेक्टर ताका सेपरेट तांतू 16 जण प्रायवंत आसात वय आणि आता आमकां फाल्यांच आमच्या नोव्हेंबरच्या 5 तारखेर आमचो कोडियाळचो मनादीक बिस्पानी आमचे नवे बिल्डिंगाचे सायको सोशलाचे 60 बेड्डांचे एक उक्तावण आसा देखून ताच्या उपरांत आमकां एक 120 जण मानसीक पर्यंत आमकां दवरूंक जाता साध्य आसा म्हणजे ताका जाय अशी सगळी व्यवस्था तुम्ही तयार करून दवरला पुरा तयार करून दवरल्या सगळे व्यवस्थित झाल्या पूण सरकाराचे परतेन आता आमकां 74 जणांक मात्र मानसिकांक दवरचे अशें लायसन्स आसा ते आनी मुखार ताका सेडीत जावचे एप्लिकेशन दिवंक आसा ते आमकां मेळटलेच जोझेफ आज तुमकां आर्थीक रितीन संपन्न मुळांक खंय तावन येतात म्हणजे लायिकां तावन धार्मिकां तावन या सरकारां तावन खंय तावन येतात आमकां सत्यसंगाचे जाल्यार सगळे लोकां तावन येता जावं दी तरकारी मार्केटींत दितात मसल्याचे बोटीचे मसले दितात उपरांत मासाचे अंगडीचे मास दितात उपरांत सबार जाणां दानी आमचे कामां पळयल्ले आमच्या विशयांत आयकल्ले ते आमकां कुमक करते आसात तर तुमकां येदोळ आर्थीक संपन्न मुळांनी कांय तोंद्रे जावंक ना न्ही ना देवान अजून पर्यंत फाल्यांक म्हणले आम्ही येदोळ चिंतूंक ना आज जे कितें आसा आज तांकां बऱ्यांतले बरें दिता न्ही भोव अपुर्बायचे आनी हांव चिंता बरें काम करता आसतना देवूस चलयता म्हणल्यार तुमचो आसरो आनी तुजें जिवीत तशी एक साक्ष कोणा न्ही 100% बरें तुमकां मूलभूती वादितावन कांयपणी तोंद्रे जाल्यात गी मूलभूती वादितान आमकां येदोळ कांय तोंद्रे येवनात कित्याक म्हळ्यार आमी तांचो ते आमच्या मध्ये आसात आम्ही तांचो मोग करता आम्ही हर एक धर्माचो मोग करता देखून आमकां ते तोंद्रे येदोळ येवना तेच आमकां सपोर्ट करतात भोव अपुर्बाय हांव चिंता असले संस्थे आज जरी तर देशांत वाढले तर हर एका जाती कातीच्या लोकां मध्ये आम्ही भरसूंक शिकलो तर आमकां खंडीत जावन तोंद्रे जावचे ना चडान चड आमकां तोंद्रे जातात प्रत्येक जाण आम्ही पळयल्ले हे राजकीय मनशां जावन
आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांक आमच्या लायक मुखेल्यांच्या कानांत वारें घालून आपल्या कुशीन वड मानून अनेक धर्मा विशयन अनेक पंगडा विशयन विरोध चिंताप मोतींत किर लावन कुसडाय आनी वीक उंगतात असल्या मुखेल्यांक आमी पयिल्लें समाजान बहिश्कार केलें तर ह्या देशांत ह्या समाजान कंडीत जावन एक शांत समाधानाचें वारें वाळतलें म्हणच्या कांयच दुबाव ना. बरें, जोझेफ, सरकार आतां इतर इलाक्यांत हांव कित्याक म्हूण सांगल्यार तुमच्या वावराक लागून तुमी सदांच सरकाराचेर इलाक्याचेर हुंदून जियेचें पडटा. तुमच्या ह्या वावराक स्पंदन प्रोत्साह कितल्या वांटान मेळटा? सरकार आतां आमकां व्हडलो प्रोत्साह मेळना, कित्याक म्हळ्यार तांणी आतां जाल्ले कांय प्रकार जाती खातीर वांटून येता सपोर्ट. वय केरळा, आमचे केरळा पडटा जाल्यार आमी इतले आमच्यांत बरें लिडरशीप पासून आमी गेल्ले देखून आमकां लायसन्स फस्ट मेळ्ळें, तितले होराट केल्ले देखून. सेकंड आमकां आतां रेशन मेळोवंक आरंभ जाला, येदोळ पर्यंत आमकां रेशन सयती मेळनातले. आमकां आतां आधार कार्ड जालां आमच्या सगळे इनमेट्सांक, प्लस रेशन आमकां आतां 5 क्विंटल तांदूळ 1 रुपयाला मेळटा आनी एक गहू मेळटा आमकां आनी 30 किलो साखर मेळटा. आतां मुखल्या दिसांनी आमकां सरकार तांकां ग्रँट मेळचें आसा. आमी ऑलरेडी आदल्या वर्सांत दिला, पूण थोडे राजकीय बदलावणे जावन ती थोडे पॉलिटिकल हातूंत आमकां इल्लेशे पाटी उरला. ते राज्य सरकार जावन की केंद्र सरकार? ना, राज्य सरकार जावन. राज्य सरकार जावन, बरें. पूण केरळा सरकार तुमच्या ह्या वावराक जाय असो फाटींबो दिता? वय दिता. भोव वापर बाय, कित्याक म्हळ्यार सरकारा कडेन खंयचें काम करूंक जायना तें काम आज लायक करता, एक प्रजा करता, एक लोक करता. आनी त्या वेळार सरकारान फाटींबो खंयचेंच लेखीन अशें जातकात म्हणलें मतीन दवरना अशें करचें भोव गरजेचें, अदीक गरजेचें अशें हांव लेखतां. बरें, जोझेफ, तुज्या ह्या वावराक मान दिवन तुका जाय असो मान गौरव पुरस्कार फावो त्या रितीर लाभ लागी वा तुका खंयी तुज्या कामाक जाय असो मान मेळो ना म्हणलें एक बोगाप तुज्या भितर आसा? हांवें आजून पर्यंत ह्या संवसाराच्या मानाक आशिल्लो ना. साबार जाणांनी पयलें हांव 1-2 वर्सां खंयच्याच तरेच्या हाका वसनांतलो, सन्मान कार्यांक वसनांतलो. उपरांत एक दीस पवित्र पुस्तक वाचता आसतना म्हाका मेळ्ळें की तूं जर तर वायट कामां करतल्यार ते सगळीं लोकां मुखार ती दिसून येतली, तशेंच बरी कामांय ती गुप्ती उरची नात, ती लोकां मुखार येतली म्हणून एक उतर आयकलें. देखून म्हाका गरज आसले की हे मिसांव करता आसतना सडीत वता आसतना लोक आमकां वळखा जाय कितें करता, कित्याक म्हळ्यार म्हजे स्वंत पयशे जावन न्ही हांव खर्च करता, हांव सेवा मात्र दिता, लोकांनी दिवचे पयशे जावन आसात. देखून लोकांक ते कळ्ळें हांव कितें करता म्हणलें. देखून ताचे उपरांत ह्या एका संभ्रमांक वचूंक आरंभ केल्लें. भोव संपें आनी भोव सारकें, कित्याक म्हूण सांगल्यार हांगासर तुज्या वैयक्तीक प्रतिश्ठा आनी माना प्रास तुवें 10 जाणां जावन वट्टुकाच्या दुडवाक, 10 जाणांच्या मिनतेच्या दुडवाक कितें जाता म्हणून लोकांक कळोवचें, समाजीक सांगचें भोव गरजेचें. आनी त्या द्वारे एक दिल्ल्या लोकांक तृप्ती भोगता, दुसरें नव्यान जायते जाण आसात तांकां कांय तरी करी जे गरजेवंतांक पावाचें म्हणलें आशा आसता, पूण फावो ते संस्थे आसात गी म्हणलो एक दुबाव आसता. आनी माध्यमा द्वारे समाजाच्या मुखार तूं परजळत आसतना तुज्या संस्थेची वळख त्या मनशांक जाता, अशे नवे मनीस तुज्या संपर्काक येवन सवका चड आसता. भोव बरें. भोव मंगच्या विक्षेकानो, आयच्या ह्या प्रसंगाक भोव आपुरबायचो प्रसंग आमच्या सवें सादर करच्याक एक वावराडी समाजसेवक सादो साधक, जायते वर्सांचे साधन न्ही, फकत फाटल्या 5-6 वर्सां जावन ताणें कितें मॅटां काडल्यान तिणी जाय की देखी बरीत अशें हांव लेखतां. एस्पायर टू इन्स्पायर बिफोर यू एक्सपायर अशें एक चिंतप आसा. आमी मरच्या फुडें हेरांक प्रेरणा दिवच्याक खंय तरी सपनेवची गरज आसा, आनी असलीं सपनां सपनेवंक जोझेफ क्रास्ताद असले मनीस न्ही जाय की कारण जातात. मात न्ही, आमच्या क्रिस्ती मौल्यांचो शेवट कितें आसा तो पोंताक पोवची थांक तांचे थंय आसा. जोझेफ, वॅनलॉक आस्पत्रेंत पिडेस्तांक ची साखरी करतल्यांक जेवण दिवचें एक विशिश्ट योजन फाटल्या तेंपार तुमी सरकाराच्या प्रतिनिधी समकार सादर केलें, एक भोव आपुरबायचें विशिश्ट चिंताप. हें योजन तुमच्या मतीक जोडकोंक प्रत्येक कारण कसलें? हांव 6 वर्सां पयलें प्रथम म्हजे हे मिसाव आरंभ करता आसतना साबार जाणांक हांवें वॅनलॉक आस्पत्रेक दाखल केल्लें आसा, हांव अटेंडर जावन. त्या वेळार हांवें ती पळयल्ली एक दृश्य म्हळ्यार सरकारांत हांव न्हू जेवण पिडेस्तांक मेळटा,
पूण कोडी घालता म्हणून कोणीच पीड आसता ती एडमिट जायनात. ती एडमिट जावचे सगळे चिकमंगलोर, गुलबर्गा, बीदर, कुंदापूर, भडकळ, होन्नावर, कारवार असल्या जाग्यात हांव त्या दाळा एका पेशंटा फाटल्यान एक अटेंडर असा जेस देखून त्या अटेंडरांक जेवण मेळना. त्या वेळार ह्या पेशंटांचे अर्ध जेवण ह्या अटेंडरांनी जेवणचे हांवें पळयले दुबळी जावन आसा ती. हांवें चिंतले हांकां कितें सरकार काय करूंक जायना की नंतर कितें तरी लायक आसा इतली संघसंस्था आसात कोडियाळांत तांकां कितें करूंक जायना की हेचे चिंता म्हज्या काळजांत आसलें. पूण ताका तितलोच हांव तेदार तयार नासलो. हांव एक 100 रुपयांत 5 जेवणां वांटतलो वेळतो. त्या वेळार हांवें चिंतलें की सोम्यान जर तर म्हाका बॉल दिलें जाल्यार मुखल्या दिसांनी हांव हें करतलो. तें जावन आसा प्रेरण पटल्या स्नेहालया पालन समिती म्हणून हांवें 12 जाणांची समिती केली. तातूंत आमचो प्रेसिडेंट ओलिवर पिरेरा आनी ते सबार जाण 12 जाण लायकांची एक समिती जावन आसा. तातूंत आत्मीक दिरोक्तर जावन फादर जॉर्ज क्रिस्ता कुळशेकरचे सहायक विकार म्हजे सुभाऊ ते जावन आसात. अशें ते मिसांव तातूंत आराम जाल्ले जावन न्हय गे भोव अपुर्बाचे एक विशिश्ट चिंता. आज कितलेशे आसपत्र्यांनी आम्ही पळयत हांव तर पिडेस्त कश्ट जाता ताच्या सांगता त्या पिडेस्ताची साकरी करचे मुनीस मानसीक आणि कुडीच्या कष्टांनी तेही असतात न्हीद चुकोवन आणि या सगळ्याक मिकवून जरी तर तांकां पोटाक सारखे ना निजाय की ती एक दुरादृष्टाची गजाल. असले चिंताप असल्यांक पावाजे म्हणले एक विशिश्ट चिंताप मतीन दवरून जे कितें काम सुरू केलां तें निजाय की हुगलीक एक प्राप्त जाल्लें अशें हांव लेखतां आनी तांचे ह्या योजनाकी शाबासकी पटयतां आनी बरें मागतां. हर एका भितर आसपत्र्यांनी गरजेवन जरी तर आसा तर तांकांय एक आदार आनी कुमोक मेळोवन दी अशें हांव मागतां. बरें जोझफ, आज तुमचो मानसीक संस्था आसा, प्रायवंतांचें घर आसा, जेवण तुमी दिते आसात. अशें तुमी लॅक घालता आसतना दिसाक तुमच्या आश्रयांत लगभग कितलो खर्च बसता? हांवें येदोळ पर्यंताची चिंता करूं ना. कित्याक म्हळ्यार हर एक ते सोम्यान सेलून जे मांडावळ जावन आसा. आतां आमचे स्नेहालय मन्ना योजनाक 365 दीस वर्साचे 360 दिसांचे एक कॅलेंडर केला. त्या कॅलेंडरांत सबार जाण धुंदू वेचे करतात म्हळ्यार बर्थडे पार्टीज, मिसा जेवण, सरल्यांचे मेल्ल्यांचे म्हणून अशे मस्त दीस हे करतात. देखून हांवें चिंतला वर्सांत एक जेवण ह्या स्नेहालय मान्ना कार्याक वर्सांत एक जेवण 10 रुपये एका जेवणाक 700 जेवणां आमी डेली वांटतात. 700 जेवणां 7000 रुपये 700 जेवणांक 7000 रुपये तांणी दिल्यार त्या दिसांनी येवन त्या लोकांक जेवण वाडयत. म्हणजे त्या एका संदर्भार तांची तांच्या जिविताची गोडसाण ह्या गरजेवन मुखेल्ल्या मनशा वट तांणी करची येतात. 100% सबार जाण ताका पाठिंबो दिला. आतां एक 165 जण मेंबर जाल्यात. आणखी मेंबर जाताल्यांक अवकाश आसा. हे मात्र नाही कासरगोडांत आमी एका वर्सांत जावन 250 जेवणां गव्हर्मेंट हॉस्पिटला वांटते असा फाटल्या एका वर्सांत जावन. तसे म्हणताना तुम्ही 2 आसपत्र्यांची जेवणाची विलावरी करते असात. भोव अपुर्बाई, भोव मगाचनो, एक भोव अपुर्बाचे योजन. आम्ही घरांत आमचा संभ्रम चलयता हांव लग्नासो ह्या इतर संभ्रमाच्यो गजाली चलयतना लाखांनी करसीत हांव जायते संभ्रम करता आसतना आमकां कांय पूण करचें म्हणून अशें आसा. हांव जाणा क्रिस्तांव ह्या संगतीन मुस्त मुखार, आमी समाजसेवेच्या संगतीन खंडीत जावन मुखार आसा, हांव मुस्त जाणांक पावता हांव तरी एक अपुर्बाचो अवकाश स्नेहालया द्वारे आसा. जरी तर रुपये 7000 700 लोकांक बुकेल्यांक जेवण दिवचे एक अवकाश आसा. तुम्ही मुखार येऊ येता आनी ह्या तांच्या योजनाक पाठिंबो दिवं येता आनी खंडी जावन देवाची धाराळणी 100 वांट्याची आशिर्वाद तुमकां आसतली असो म्हजो बरो असो. बरें स्नेहालय ह्या तुज्या संस्थेन तुमी ट्रस्ट जावन वावुरते आसात तशें म्हणटना ट्रस्टी आसात. ताच्या सुवें कितली शिबंदी आसा आनी कोण सर खंयच्या मापान तुमी वावर करतात? आमी आमच्या ट्रस्टांत आतां 4 जाण आसा. आमी एक हांव मॅनेजींग ट्रस्टी आनी फावंडर जावन आनी ट्रेजरर जावन थॉमस डिसोजा म्हणलो एकलो लायक भाव आसा आनी म्हजी पत्नी सेक्रेटरी जावन आसा आनी आत्मीक दिरेक्टर पाद्रीबाबू आसा आनी सिबंदींत मेजर स्टॅनी मॅथ्यू म्हणून आमचो डायरेक्टर आसा. ते मेजर जावन आर्मींत ते आतां आमचे मेन डायरेक्टर जावन आसात. ते फुल्ल फ्री सर्वीस दितात आपले म्हजे बिल्डींग अर्धे जाताना देवान ताका हाडून पावयल्लो तांच्या निमती जावन आसा. आमचे सगळे ऑफीस सिस्टमॅटीक जावन येता. एक आर्मीचे ऑफिसर ते कारगील झुजान तांकां अटॅक जावन उपरांत देवाच्या प्रेरणांत ते हांगा पावले. तशें आतां सिबंदी वट्ट कूक, अटेंडर्स, MSW स्टाफ, नर्सां अशें पुरो म्हणटना 26 स्टाफ आसात. 26 स्टाफ आसात आनी हे सगळे एक बरे सिस्टमॅटिकार येते आसा आनी आतां मुखल्या दिसांनी बायल मनशांचे घराचे एक योजना आसा.
व्हडले येवजण ते देखून ताकाय लोकांनी सहकार बसयला आणि कितें म्हणल्यार आमकां रस्त्यार मस्तू बायल मनशां मेळटात तांकां मस्तू मिसयूज जातात. येदोळसाय मस्तू बायल मनशां दुसऱ्या दुसऱ्या केरळांत दासऱ्यांक पावयला. अजूनय आतां तेगां बायल मनशां येनापाय हॉस्पिटलांत तांकां अटेंडर दवरून पळयता आसा. तांकां आतां आमचें इनॉग्रेशन जाल्लें 7-8 तारखेर तांकां केरळांत उलोवन दवरला. सिस्टरांच्या आसऱ्यांनी ती पावयता आसा. हाज्या भायर तुमकां एडवायजरी मेंबर्स या स्वयंसेवक म्हणून आसात गी तुमच्या वावुरचे? स्वयंसेवक म्हणल्यार आमच्या जेवणाच्या थंय आमी सांगनासतना साबार जाण येवन जेवण म्हणटा मुखार येतात. सकाळी टोकन दिवंक आसा सगळ्या हॉस्पिटलांक कितले पेशंट आसा. नंतर बायलो लोक येवन जेवता गर्दे म्हणता मेळना. देखून 6 वरांक आमचे टोकन दिवचे काम आरंभ जाता. 8:30-9 वरां जाता ते टोकन दिवचे कार्य मुख जाता. ते टोकन दिले उपरांत साबार जाण कोडियाल तावन मस्त स्वयंसेवक येतात. टोकनाक आणक लाईन क्लियर करूंक वाडूंक असे दुसरे दुसरे ते स्वयंसेवक येतात. आमच्या आसऱ्यान जाल्यार मस्ती सुटी करूंक रंदय घट करूंक ते शेजारची पुराय आमकां कुमो करतात. अशें म्हणटा आसतना बऱ्या कामाक पाठिंबो दिवंक आमचो लोक केदांय पाठी न्हय न्हय वय मस्त जाण बरें मनाच्या आहात. देखून सामी आज ते आसरो सलोम कारण भोव वापर बाय. आमच्या देशा विशयंत आमच्या लोका विशयंत आमच्या समाजा विशयंत कितल्यो नकारात्मक गजाली उलयता हांव. कित्याक त्यो गजाली मात्र आमच्या माध्यमातावन उचार जातात. बोरींग कामां करचे गुप्ती आसात. तांची सेवा समाज मुखार येना. ह्या आमच्या कार्याचो प्रधान शेवट तोस. बऱ्या मनशांचें बरें प्रेरण मुखार हाडचें. भोव आपुरबाय असो सुबीत संवसार आनी ह्या संवसारांत भोव सुबीत सुंदर व्यक्तित्व आसचे मनीस आसात म्हूण दाखोवन दिवचें. बरें, तुका तुज्या जिवितांत कठीण निराशा नासमाधान केन्ना भोगिल्लें? म्हळ्यार 2 वर्सां पयलें देवान म्हाका व्हडल्या परिक्षेंत घाल्लें. परिक्षा म्हळ्यार म्हज्या विशयांत 14 केसी क्रिमिनल केसी कासरगोड कोर्टांत घाल्ल्यो. हांवें ज्युयशी मारला, मर्डर केला अशें मस्तो केसी मोडी इकल्यांत हॉस्पिटलांत. हॉस्पिटलांत हांव ज्युयशी मारून मॅडिकल कॉलेजीक मरणां दिता अशें साबार रितीची आरोप घालता आसतना आमचोच लोक कोण ते दान दिवन आसले तांणी पुराय एकदम नकारात्मक उलोवणें त्या टायमार म्हाका तांदून आसलो आसऱ्यांत. ते जाल्यार पिडेस्तांक हांवें शिफ्ट करचें पडलें. मस्तो मिडिया रायड जाले. ह्या टायमार कोणीच म्हाका पाठिंबो दिवना. पाठिंबो दिल्ले 2 व्यक्ती जावन आसात. एक विश्वास बिल्डर्स अब्दुल रऊफ पुत्तिगे आनी फादर अँड्रू लियो डिसोझा पक्षकाराचे 2 जाणांनी म्हाका मस्तो पाठिंबो दिवन देवाचेर विश्वास परत्यान हाडूंक आनी मस्त या नेक्स्ट मिसावांक तांणी तयार केल्लें जावन आसा. वय मस्तू निराश भोगली म्हळ्यार त्या टायमार तांदूळ आसल्या वेळार देवान तेका मुस्लिम भावा मुखार 8 क्विंटल तांदूळ आणून म्हाका दिवेलो. जेवंक जाय ती नातलो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या लोकांनी एक पावटी वायट म्हूण काडल्यार ते परिक्षा करनात. ताणें अशें केलां गी म्हणलें ताका परत्यान खेंडून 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 उलोवन उलोवन सांकली करचे शिवाय ते न्हीज गी म्हणलें एका गजालीक वसनात. पूण ह्या तुज्या ह्या एका गोंदोळान तुका सांपडोंक प्रत्येक कारण कसलें? कोणें तें केल्लें? प्रत्येक कारण म्हळ्यार आमचेच एक क्रिस्तांव भाऊ आमकां हेल्प करता म्हणून आयिल्लो. पूण आमकां गोतून हाटलो तो इतलो व्हडलो फ्रॉड म्हणून. उपरांत कळ्ळें की तो कोडियाळांत व्हडले फ्रॉडा केशीन संपडलो व्यक्ती. पूण देवान हांव सांगता ताची सुकणी जर तर देवान आमकां बरें करूंक ताच्या मुखांत आमकां फावो केल्लें एक अस्त्र जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देव पवित्र पुस्तक म्हणटा देव गाय करता आनी तोच तो गाय बांदता आनी तो गूण करता. देखून आमकां ताणें परिक्षेक घाला. परिक्षांत आमी देवा थंय भरोसो व्हरलो. देखून आमकां देवान ते परिक्षा विन्न जाला आनी आज एक बऱ्या फावंडार देवान आमकां बऱ्या रितीन सलयत आसा. नेंगी भोव वापर बाय. हांव चिंता समाज सेवेंत आसच्या मनशाच्या जिवितांत ही एक सहज जावन आमी पळोवंक जाता आसली एक गजाल अशें हांव लेखतां. कित्याक म्हळ्यार जोझफात आसल्या बऱ्या वावराक ताजो खंयगी एक फायदो उठयचें म्हणल्यार इरादान येवन ताजें मेळ्ळें शिजानांतल्या वेळार उल्टो आपराध घालन ताकाच फोंडांत घालूंक पळयलें हें नीच करणी हांव अशें लेखतां. आनी आमच्या लोकांनी बरें आनी वायट कितें म्हणलें तजवीज करून त्या उपरांत निर्धार घेजय हांवें हांव जेराल जावन सांगचें. कित्याक म्हणून आमी जायते पटी पळयलां पाटी मुखार पळयन अशें खबरो करच्यो उलोवचें आमी जायते पटी पळयता हांव. असल्या गजाली तावन तितकेशें मेकळे जावन रावची अदीक गरज आसा. बरें जोझफ, तुजें कुटुंब सोलोवंक तुज्या कुटुंबाचें संपादन आज खंय तावन येता? म्हजी पत्नी टिचर टिचर म्हळ्यार गव्हर्मेंट एडेड टिचर जावन आसा. तिका 32,000 सॅलरी आसा आज. बरें,
वय आणि प्लस हांव इल्लेशे बाडी बाड्याची घरां म्हाका पळोवन थोडे जाणां भायर भायल्या गांवांत आसा फॅमिली तांची बाड्याची घरांची पुरा हांवें बाडे जोमो करून बँकान घालचे जावन आसा देखून तांतूर म्हाका एक म्हयन्याक 5,000 मेळटा आनी दुसरें इल्लेशें हांव बाड्याची घरां रियल इस्टेटाचें काम हांव पयलें थांव न्हू ते करते आसा देखून तांतूर इल्लो समज हो दिसपडतो ग्रास येता तर तुज्या कुटुंबाक सोलोवच्या खातीर तुजी व्याप्त आनी तुजे संपादनाक कांय तोंदरे जावंक ना ना तोंदरे जावंक ना भोव बरें भोव बरें केरळा आणि कर्नाटका या दोन्ही राज्यांच्या गडीर आजच्या तुका कोण असो सहकार म्हणजे खंयच्या राज्याच्या सरकार असो आणि लोकांचो सहकार चढ जाऊन लाभला आणि लाभता लाभला म्हणल्यार आमकां कर्नाटक असो तो कित्याक म्हणल्यार आमी कुडींत केरळांत असल्यार आमची आत्मा असो हांगात मँगलोरांत कित्याक म्हणल्यार कोडियाचो लोक मस्तो मोगाळ आणि कितेंय तांणी तांचे ती मोगाळ ती करण्यो चड करतात कोडियाळ घरां आनी साऊथ इंडियन सडाव जावन आमी नॉर्थ इंडिया गेल्यार तितले मेळना पूण साऊथ इंडियांत लोक मोगाळ दान धर्मिश्ट चड सन्मान कार्यांक करते आशे ना गुप्पीत तिथलो लोक मस्त असा नाही वय कोणा कळलो जो तांकां मान नाका सन्मान नाका असे मस्त लोक आमकां कुमो करता नाही हांव चिंता त्या त्याचे एका प्रेरणान हांव चिंता तुमचो संस्थो इतल्या या एका हंताक पावूं कारण निजाके कोडियालचो लोक जर तर तो मोवाळ न्हयतलो जाल्यार खंडित हो संस्थो वयर येवंक शकता आणि ह्या विशयांत ह्या आदीं सांगला आतांय सांगता फुडेंय सांगता आमचो लोक भांगार काळजाचो त्या देखून आमच्या समाजांतल्या आमच्या लोकांक कोणी उलयता कोणी दुरसता कोणी केणटा तर हांव खंडीत जावन निजायकी तापता कित्याक समाजाच्या जायत्या चटवटिकेंत भरसून आनी मिसळून आमी आसलेल्यान आमी जाण हांव ह्या लोकांचें बरेंपण सांग पुरो एक वर्ग आसा खंयचेय पडून वसनातलो समाजांत आसताच हर एक जाती खातीर मदीं आसता पूण तसल्यांचें परिवर्तन असल्या कार्या द्वारे जावन दी म्हणून हांव मागतां कितें जावं जोझेफ येदोळ तुमी जायती योजना मांडून हाडल्यांत आनी तुज्या काळजा मनांत जायती योजना आसतली तुज्या मुखली योजना कसली मुखले म्हळ्यार म्हाका तुर्तान जाय जे आसले एक बायल मनशाचे आसरो तशेंच म्हाका आतां 100 जाणांच्या प्रायवंतांचे एक घर बांदूंक लायसन्स मेळ्ळां 100 जाणांचे पूण घर ना जागो आसा तशेंच बायल मनशांच्या घराक जागो आसा पूण ताका बिल्डींग ना तांकां पुरो वेवस्थीत जाय बायल मनशांक पळोवंक जाणा जाय आमकां दादल्यांक कितेंय करूंक जाता पूण बायल मनशांक हँडल करचें जाल्यार बायल मनशांक जाय जे पूण म्हजे धूव तंतू मुखार एक स्टेप खाण गेला ते BSW करते आसा वय देखून 2 वर्सां उपरांत हे येवजण जारी जातले म्हणलें एक आशा आतां ह्या पालन समिती आमी केल्या ताच्या मुखांतर कॅन्सर पिडेस्तांक आनी किडनी डायलिसिसांक आनी एक फ्री मार्जीन फ्री मेडिकल आनी तशेंच 60 किलोमिटर भितर आंबुलन्साक पयशे नसलेल्या व्यक्तींक दुबळ्यांक वेनलोकांत हांव आतां आंबुलन्स सर्वीस आमी स्टार्ट केला अशी सबार योजना आसात भोव वापूर बाय ही सगळी योजना तुजी पोंताक पावून दी म्हणली म्हजी एक खतखती आशा आनी उर्बा त्याच वेळार आयच्या ह्या प्रसंगाक येवन तुवें तुज्या काळजा मनांतली साहित्य गजाली आमच्या सगळ्या उक्त्यान सादर केल्या आसता दायजी वर्ल्ड 24/7 ह्या आमच्या आमची माती आमची मनशां आमच्या वीक्षकांक तुजो अनुभव वांट आसतना तुका ह्या कार्याद्वारे कितें सांगूंक आशा आसा कितें भोगता हांव म्हळ्यार आरंभ केल्लें म्हजे आसरो 2009 6 महिने जाता आसतना फस्टाक मिडियांत वळख केल्ली दैजी वर्ल्डार जावन आसा त्या वेळार 7 जाण आसले त्या 7 जाणां मुखांतर हांवें दैजी वर्ल्डानच म्हाका इंट्रोड्यूस केल्लें जावन आसा आनी ह्या मुखांतर साबार जाणांची जाणांक म्हजी ओळख जाली देखून हांव दैजी वर्ल्ड मिडियाक आभारी जावन आसा हाच्या पयलीं मन्ना कार्यक्रमाच्या पयल्यांच्या दिसा लायव्ह प्रोग्राम केल्लें वॉल्टर सरान आमकां अवकाश दिलो निजा की दुसरें कोणी आमकां इतलो अवकाश दिवना देखून हो एक अवकाश हांव निजा की बरो एक भंगरालो अवकाश म्हूण लेखता आनी साबार लोकांक सेवा करचे एक आपोवणे दिता कित्याक म्हळ्यार सेवाक उणें आसात जायते आजकाल कश्ट जाल्ले आसात पूण कितेंय तरी एटलिस्ट बरें उलोवणें एटलिस्ट तुजी वस्त्रां घरां सड आसल्यार जर तर दोडून नातल्यांक दिवयेत मर्गा देगेन वचून गे खंय गे तुज्या घरा सिटींत जर तर 4 जेवणां उरलीं तूं डस्टबिनां घालनाका एक पोत्यांत घाल न्हू इल्ल्या बायकार वसू आनी खंय गे बस स्टँडांत बुकेन आसात तांकां दिवन तुका मिसांव करयेत मिसांव करचे जाल्यार व्हडलो आसरो करचे म्हणून ना एटलिस्ट घरा हाडल्या आवय बापायक मोगान पळय आमचे तोडले मिसांव आज तेंच उणें जालां देखून आमी आवय बापाय समोग करचे हांव केदारा सांगचें आसा 10 जाणां भुरग्यांक एक आवय सांबाळता पूण एक आवयक ही 10 भुरगीं आज पळयनात दिसाक कितलीं कॉलां येतात आसऱ्यां जागो आसा म्हणून हे व्हडलें दुरंत जावन आसा वय भोव वापुरबाचें सुबीत आनी सुंदर सकाळीक चिंताप आमच्या सवय आसता वांटलां आसता जोझेफ तुज्या ह्या मिसां वावराक आमी बरें मागता आमचो लोक बऱ्या मनासो बऱ्या काळजाचो उदार चिंतपाचो
तो सदांच तुझ्या ह्या वावराक तुझ्या ह्या मिसावाक फाटींबो दितलो म्हणलो विश्वास आमचो. आनी त्याच विश्वासान आयच्या ह्या प्रसंगाक येवन तुजे काळजा मनांतली भोगणां आमच्या सोवे वांटलेल्या तुका दायजी वर्ल्ड 24/7 आनी तशेंच आमच्या वीक्षकांच्या तर्फेन दोनी हात जोडून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या मुखल्या मिसां वावराक सर बरें मागता. तुमकांय बरें मागता. थँक्यू. भूमगच्या वीक्षकांनो, इंग्लीश कॉमेडियन जॉर्ज कार्लिन 1970s आनी 80s एक ख्यात कलाकार. तो 2008 जुलयांत अंतरलो, पूण तो अंतरतासतना ताणें बरयिल्ल्या एक सोबीत चिंताप प्रसाराक आयिल्लें आनी भोव अपुर्बाचें चिंताप. सकाळीक ह्या संवसाराची अस्मिताय कितें, ह्या संवसाराची प्रस्तूत परिगत कितें, तें भोव मार्मीक रितीन ताणें उतर आयिल्लें आसा. वय तो सांगता, आज उंच बांदपां आसात पूण सोंसणीकाय मोटवी जाल्या, रस्ते रून जाल्यात पूण चिंताप अशीर जालां, सड आमी करसितांव पूण आमच्या लागीं केदाळे उणेंच, लेखावर्ते मोलाक घेतांव पूण तृप्ती म्हणली मेळोंक सुमेळाना, व्हड व्हड घरां आसात पूण कुटुंबां भोव ल्हान जाल्यांत, सौलभ्यो सडल्यात तरी वेळ नांचना, सड शिकप आसा तरी नीत फावो ती मेळोंक सुमेळाना, परिणत चडल्यात कश्टी वाडल्यात, वखदां चडल्यात भलायकी बिगडल्या, सकाळीं तडोवन उठल्यारी एका रितीची पुरासाण, जिणयेचीच पुरासाण, कित्याक अशें? ह्यो सगळ्या सौलभ्य मदें, ह्या सगळ्या आधुनिकते मदें, ह्या सगळ्या तांत्रिकते मदें, ह्या सगळें मॉडर्न म्हणटा त्या सगळ्या संगती मदें कित्याक अशें? ह्या सवालाक जाप म्हज्या लागीं ना, पूण आमी चिंतल्या प्रमाणे सकारात्मक चिंताप आमच्या लागीं ना, मोगमय पास ना, मोबायला द्वारे पयशिल्या सवय आमी लागीं जाल्यांव लागशिल्ल्या मनशां कडेन उलोवचें तितली पुरसोत ना, हांसू दिवंक आमच्या लागीं घडीच मेळना, मागणें वरें सावन सोडया, सांगता बसून जेवण लेगून आमी करिनाव, संपादन आमकां कितलें आयल्यारय समाधान म्हणली गजाली ना, असल्या जायत्या गजालींक लागून आज ह्या संवसारान जे आमी ल्हानपणार पळयल्ले तसल्यो हांसू संतोश समाधान कुटुंबांतलो एकवट दिसना. आमच्या कुटुंबांनी असलें बरेंपण जावं दी म्हणून हांव मागतां. आनी तशेंच मुखल्या हप्त्यांत आमच्या अमृताच्या सुवाळ्याक तुमी जरूर जावन राखून रवा. भोव अपुर्बायचो प्रसंग आमी परत सादर करतांव, परत आमी मेळया. आमची माती आमची मनशां ह्या कार्याक देव बरें करूं.